मिस्त्री हाँ एंड्रू रबेलो आज हमको परत वीडियो करपा पड़लो ये जत्ता हे क्वेरी हम पैल वीडियो केल्लो हेजो ये फूल उदकान भरलो आसलें आनी ये तांकाचो सर्वे नंबर 42/2 ये तां फूल उदकान भोता तेका लागून आमगेली शेतां बी सकल जी शेत बी आसा ती बरी उरताय आनी एका पंचायतान ऑलरेडी लायसन्स दिल्लें आसा डिसिप्लीन एप्रुवल दिवन कंस्ट्रक्शन लायसन्स दिल्लें आसा आनी आयज एका फिलिंगाचें परमिशन ना फिलिंगा परमिशन आजून कोणेंच दिल्लें ना आनी क्वेरी फिलींग करपाक जायना हें आमकां इन्फॉर्मेशन आसा सो आयज हें चोरी हा परत फिलींग स्टार्ट केल्लें आनी मात घायलोली पळय दिसती पडटा सायडीन आमी एडिटींग करतले आनी ही आतां चोरी हा मात घालपाक स्टार्ट करपाक केल्ली आनी हितून सगळ्यांक पयलो हाता हा मुट्टो लुईझीन फालेर नासतना हें काम जावपाक शकना कित्याक हांवें पयलें बी सांगिल्लें हें सगळें काम करपाक होच लुईझीन फालेर आनी ही जी वॉर्ड मेंबर आसा हितून बागा बिना कुलकर्णी ही सारकी एक नंबर नाड हे गेली हें सगळो प्लॅन आनी आतां ते फोन केल्लो सरपंचान बी पूण ती येल ना हिंगा सायटीचेर ती दाखयतो म्हूण दाखयतो म्हळ्यार ती येल ना पूण आमी आतां एक डिसिजन घेयलां की जोरी तोरी हें इलिगल फिलींग स्टार्ट जालें जे पर्यंत TCPन एप्रुवल दिली म्हणटा TCPचे इन्स्पेक्शन रिपोर्ट ना तितून TCP आनी पंचायताचें जॉयंट इन्स्पेक्शन जाल शुअर हिंग आम कळपाक जाय की कितकोन हें फिलींग जातलें तें मुखार TCP फिलिंगा परमिशन दिता काय कोण दितलो सो पंचायत म्हणटा आपूण तेंकां कांय फिलींग करपाक कांय सांगलो ना म्हूण हितून बिना कुलकर्णी गेलो आतां आसा जी पंच आसा वॉर्ड मेंबर आनी पयली ती सरपंच आशिल्ली सो हें जोरी तर इलिगली फिलींग स्टार्ट जालें जाल्यार आमी सगळो गांवचो लोक बिना कुलकर्णी घराक वचोन प्रेस बी व्हरोन पळय आमी कितें करता तें आनी बिना कुलकर्णी तुका सांगत हांव ही मुगेली वॉर्निंग तुका तुमची इलिगल काम करता ती मातशें सांबाळ कर कित्याक तुगे वॉर्डान तूं हिंग निवडून येयलो म्हूण तूं तुगे हिंगा राणी जालो म्हूण तूं समजो नाका तुगे इन्स्पेक्शन आसा तेंवूय सांबाळ तें इन्स्पेक्शन हांव करून घेतलोच तुगे घराचें तें 110% आसा सो तूं हें इलिगल जें कोता तें सांबाळ जे पर्यंत एका फिलिंगाचें परमिशन मेळ शुअर हें काम आमी स्टार्ट करून केन्ना दिवपा न्हय आनी आमगे जो गांवचो MLA मातशें निदोन आसा न्हू जाल्यार पंचांक फोन मार सगळे पंचांक बी फोन मार आनी तुमगे गांवांत इलिगल कितें जाता जाल्यार तें मातशें थंय म्हूण नाजाल्यार निदोनू रावनाका घरा कडेन इतलें सांगता तुका आनी जे गोंयकार आमगेलो जो व्हिडियो चोयताय जाल्यार तुमकां चड आनी चड देव बरें करून आनी तुमगेलें कितलें बरें रिक्वेस्ट आसा जाल्यार आमी सांगचें सो आमी रावताय तुमकां प्लीज थँक्यू चल मरे